like, subscribe and get notified. The large-scale road widening project at Bichole Muslim Wada is progressing swiftly to ease the growing traffic in the area and will be completed in 2 to 3 months. Local councillor Riaz Beg stated that despite initial challenges, the cooperation of local residents has significantly expedited the project. The road, being constructed at a cost of 7 crore rupees, is nearing completion. आमचे काम आता नेटान रोड वायडनिंग ब्रिज टू हॉस्पिटल चालू आसा आणि तुम्ही बॅकग्राउंडान पळयता आसतले की JCB कटिंग करतात आणि लोकांकूय हांव थँक्स म्हणटा की आज पर्यंत तेंच्यांनी सहकार्य केल्लें आसा आनी लोकांक हो रोड वायड जाल्लो जाय. कदाचित आमी रिक्वेस्ट हे करता की प्रयत्न करता की हे जवळ जवळ 1-2-3 महिन्यात काम कंप्लीट जावं जेणे करून सगळे लोकांक हांगासरले बिचोलचे म्युनिसिपालिटी एरियेक सगळ्यांक हेचो फायदो जावचो आनी ट्राफिकूय वाडलेली आसा तेन्ना ट्राफिकूय मातशी सुरळीत जावची. हेका लागून परत एकदा लोकांचो धन्यवाद हे करता कित्याक तेंच्यांनी हांगा सहकार्य केल्लें आसा आनी काम जोरात चालू आसा. जवळ जवळ 7 कोटी सँक्शन जाल्ले आसा. हे कामा बरोबर आमी वॉटर पायपलायन आसा WRTची ते भितर घालूंक सोदता आनी ते पायपां बी हाडून दवरला ते कामाक लागून उरला आनी ते कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाका सांगिल्लें आसा की 10 तारखेच्यान ते सुद्दां करता कित्याक जमनीन पायपलायन केले उपरांत जे वाडयल्ली जागा आसा तेजेर रस्तो जातलो आनी खांबे आसा खांबे शिफ्टिंग करूंक जाय कित्याक खांबे घातलेले आसा एक्सटेंड रोड वाडयला तितून पण वायरी आजून लोमकायटे आनी खांबे मदीं आसा. पावसाक लागून काम मातशें डिले जाल्लें कित्याक खांब्यार जर चडून काम करतले जाल्यार पावस पडटलो पण आतां पावस गेल्लो आसा तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन आमकां कोऑपरेट करचें आनी ही सबन लायन आसा ती शिफ्टिंग करून दिवची.